जालें पूण ह्या शिसांक समजूंक समजना तुमकां थोड्यांक वकाल सांगता म्हणून खंय सोम्या दुबय की हांगा रित्री आयल्या दोगां पैकी एकल्याक दुबय आनी एकल्याक कुवेट की खंय सोम्या मनीस सांगतात पळय पळय खंय सोम्या तांणी चिंतले दोगां व्हरतले म्हळ्यार जेन्ना चिंतले कांय एकल्याक खंय जेरुसलेमाक आनी एकल्याक खंय गलिलेक आनी खंय न्ही पूण आतां तुमी कितें चिंतात हांगा दोगां रित्रेक आयल्यात एकल्याक व्हरतलीं इज्रायलाक आनी एकल्याक व्हरतलें सायप्रसाक आनी एकल्याक व्हरतलें इंग्लंडाक म्हणून खंय सोम्या म्हणून शिसांनी ताका विचारलें जेजून तांकां म्हणलें जंय मोडें पडलां जेजून खंय म्हूण सांगूंक ना ते मोडें पडून तुमकां समजायचें खंय गेलां खंय मेलां म्हणून आज साबार जाणांक काल की कोणी हांगा वय रित्रे वेळार साक्ष दिता म्हळें हेरांचें मरण पळयतना म्हाका आमच्या बाबा आनी दिसता जेराल्डान काल साक्ष दिताना थंय आमकां जागरण सत्राई आमी म्हणजे म्हणलें कांयच व्हरूंक ना हांगा सगळें सोडून वचूंक आमी काल बरी साक्ष दिली ह्या बाबा जेराल्डान रिती जाल्या नंतर खंय सोमिया म्हणून शिसांनी ताका विचारलें जेजून तांकां कशी जाप दिली जंय मोडें पडलां थंय गीत सोमो जातलें देखून खंय मरणाक वचूंक अवकाश आसा जाल्यार वसा तेन्ना आमचे दोळे उक्ते जातात कितें म्हजी म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार दिवंक सांगात काबार जाले जेने म्हजे ह्या फोडा ह्या संवसारा काबार जाले जेने म्हजे ह्या फोडा ना वय ना बापय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे ना वय ना बापय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे म्हजी म्हणलें कोणी ना ह्या वेळार दिवंक सांगात काबार जाले जेने म्हजे ह्या फोडा ह्या संवसाराक मात्र संवसाराचे कितेंच वरिना म्हणून हाजे पयलीं सांगना न्ही किर्तन 9 आनी 10 ऐका आनी उपरांत 16 आनी 17 साम 49 वर्स 9 10 कितें म्हणटा दुडू दिवन ससनाक जी अशें करूंक जायना फोंडू केदीस पळयन अशें करूंक जायना फोंडू केदीस पळयन अशें करूंक जायना कित्याक पळय शाणे मनीस मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांस जाता आपली ग्रेस्त काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात ते